नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी नामनेचे वकील उज्ज्वल देवराव निकम, समाजसेवक श्री सदानंदन मास्टर, आदले विदेश सचिव हर्षवर्धन शुक्ला आनी इतिहासकार तशेंच आम्ल पित्त तज्ञ डॉ मीनाक्षी जैन हांकां राज्यसभे खातीर उमेदवारी दिल्या. अधिसुचोवणेन खर मंत्रालयान ह्या निर्णया विशीं म्हायती दिल्या. महाराष्ट्रांतले श्री निकम हांणी मुंबय आतंकवादी हल्ल्या प्रकरणात सरकारी वकील म्हणून काम केलां. केरळांतल्या श्री सदानंदन मास्टर हांणी शिक्षणीक मळार बरीच काळाची कारकीर्द आसा. श्री श्रृंखला हांणी अमेरिकेन, बांगलादेशांत आनी थायलंडांत राजदूत म्हणून काम केलां. 2023 वर्सा ताणें भारताच्या G20 अध्यक्षपदाचो मुखेल समन्वय जावन वावर केला. डॉ जैन हांणी दिल्ली विद्यापीठाच्या गार्गी कॉलेजींत इतिहासाची सहाय्यक प्राध्यापक म्हूण काम केलां. कला, साहित्य, विज्ञान आनी समाज सेवेच्या मळार तांणी केल्ल्या योगदाना खातीर राष्ट्रपती संसदेच्या वरिष्ठ सभाघरांत 12 व्यक्तींची नियुक्ती करता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी ह्या सगळ्यांचे अभिनंदन केलां. ऑपरेशन सिंदूर वेळार ब्राह्मोस क्षेपणास्त्र उल्लेखनीय कामगिरी केल्या अशें संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी सांगलें. ऑपरेशन सिंदूर उपरांत विदेशांत ब्राह्मोस क्षेपणास्त्राची मागणी वाडल्या. लखनौ हांगच्या 2 दिसांच्या भेटीच्या दुसऱ्या दिसा राष्ट्रीय पीजी कॉलेजींत एका कार्यावळींत ते उलयताले. 14 देशांनी ब्राह्मोस क्षेपणास्त्राची मागणी केल्या आनी ती लखनौ सावन निर्यात जातली अशें सांगलें. हाका लागून राज्यांत रोजगार वाडोवपाक मजत जातली अशें संरक्षण मंत्र्यांनी मुखार म्हटलां. उत्तर प्रदेश हे देशाच्या राजकी प्रवासाचें एक मुखेल केंद्र अशें संरक्षण मंत्री हांणी सांगलें. हे राज्य देशाची दिका थारयता. हांगा जल्मिल्ले फुडारी स्वातंत्र्य झुजाऱ्यांनी ह्या देशाक सदांच नव्या उंचायेर व्हेला. चंद्रभानु गुप्ता हे एक अशेच फुडारी आशिल्ले जांच्या योगदानान राष्ट्राक मार्गदर्शन मेळ्ळां. ह्या प्रसंगाचेर श्री राजनाथ सिंग हांणी तांच्या सन्मानार्थ टपाल शिक्को जारी केलो. सिंगापूरच्या भेटीर आशिल्ले विदेश वेव्हार मंत्री डॉ एस जयशंकर हांणी आयज तांचे सिंगापूरचे समकक्षी विवियन बालकृष्णन हांची भेट घेतली. सिंगापूर हे भारताच्या एक्ट ईस्ट पॉलिसीच्या केंद्रस्थानी आसा अशें डॉ जयशंकर हांणी एका सोशल मिडिया संदेशांत म्हटलां. तांणी आयज टेमासेक हॉलिडेजचे नियुक्त अध्यक्ष ते जी ही हांची भेट घेतली. ह्या वेळार जयशंकर हांणी भारतांत जावपी परिवर्तनाचेर आनी गुंतवणुकीच्या संदींचेर भासाभास केली. केंद्रान राज्यां आनी केंद्र शासीत प्रदेशांक बनावट आनी बाबत दर्जाच्या साऱ्याच्या मुद्द्याचेर तात्काळ आनी खर कारवाय करपाचे निर्देश दिल्यात. ह्या संदर्भांत कृषी मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी मुखेलमंत्र्यांक पत्रां बरयल्यात. शेती भारताच्या अर्थवेवस्थेचो कणो आसा आनी शेतकारांच्या उत्पन्नात स्थिरताय सुनिश्चित करपा खातीर तांकां योग्य वेळार आनी परवडपी दरान दर्जेदार सारें दिवप गरजेचें अशें श्री चौहान हांणी म्हटलां. साऱ्याची गरज आसा त्या योग्य सुवातेर आनी सुवातींनी फावो ती उपलब्धताय सुनिश्चित करप ही राज्यांची जापसालदारकी अशें मंत्री हांणी सांगलें. श्री चौहान हांणी राज्यांक परवाने रद्द करप आनी गुन्यांवकारांचेर FIR नोंद करपा सयत खर कायदेशीर कारवाय करपाक सांगल्या. बनावट आनी बाबत साऱ्याची समस्या मुळासकट पयस करपा खातीर राज्यव्यापी मोहीम सुरू करची अशें मंत्रिमंडळान सगळ्या राज्यांक सांगलें. राज्य पावड्यार ह्या कामाचेर नेमान नियंत्रण दवरल्यार शेतकारांच्या हितान प्रभावी आनी शाश्वत उपाय मेळटलो अशें तांणी मुखार म्हटलां. रेल्वे विभागान रेल्वेच्या सगळ्या डब्यांनी प्रवाशांच्या सुरक्षेन वाड करपा खातीर CCTV कॅमेरा लावपाचो निर्णय घेतला. रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव आनी राज्य मंत्री रवनीत सिंग हांणी रेल्वे इंजीन आनी डब्यांनी CCTV कॅमेरे लावपाच्या कामाचो नियाळ घेतलो. हे कॅमेरे डब्यांच्या दारांचेर लायतले. ताका लागून रेल्वेन उपद्रव करपी लोकांक वळखपाक मजत जातली. मंत्री वैष्णव हांणी 74,000 डबे आनी 15,000 रेल्वे इंजीन हाका CCTV कॅमेरा लावपाची मंजुरी दिल्या. भारतीय ग्रँडमास्टर वांतिका अगरवाल आनी दिव्या देशमुख हांणी फिडे संवसारीक बायलां बुद्धीबळ सर्तीच्या तिसऱ्या फेरयेन सुरवातीचे खेळ जिखून प्री क्वार्टर्स फायनलींत पावल घालपाचो यत्न केलो. इतले मजगतीं जॉर्जियाच्या बातुमी शारांत सुरू जाल्ल्या बायलांच्या बुद्धीबळ कप सर्तींत पयल्या क्रमांकाच्या भारतीय कोनेरू
हम्पीन बरोबरी साधली. भारतीय बायल बुद्धिबळ व्यावसायिक डी हरिका आणि आर वैशाली हांणी तिसऱ्या फेरयेन बरोबरी साधली. आणि इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकुपाक मेळटलें. नमस्कार.